मॅडम कितें कितें खाता? चणे खाता. कितें खाता कितें? चणे खाता. बेश्टी चणे आसा ना. तशेंच सरकार कितें करता की 40,000 खंय आतां शेतकऱ्यांक दिता म्हणटा. चणे खावपाचे ते म्हणून हांवूय आतां ते बंडाला चणे खाता. कित्याक सरकाराचे हे 40,000 शेतकऱ्यांचे इतलें नुकसान जालां पळय पावसान, ते म्हणटा तो 40,000 दिता म्हणून. अरे 1,00,000 दिता म्हणून सांग. 1,00,000 प्रत्येकाच्या शेतकऱ्यांच्या नांवान 1,00,000 दिता म्हणून. कित्याक हे लोकांचेच पयशे, ते लोकां पावपाक जाय. ते आपल्याक जाय जाल्यार कोट्यांनी पयशे तुमी मोडटा. खंयचे ते फ्लायओव्हर घालपाक, खंयचे आनी कितें घालपाक, तुमचे ते आनी कसले प्रोग्राम करता जाल्यार थंय तुमी कोट्यांनी पयसो घालता. तो लोकांचो पयसो. तुमकां अडेज 3-3 लाख तुमकां पेमेंट तुमी घेतात. एका म्हयन्याक तरी तुमी प्रत्येक आमदारांक 40,000 पावता. तुमी पेट्रोलाचेच पयशे कितले वाडयले ते पळय. तुमकां पगार आसा तो अडेज 3-3 लाख, तुमकां म्हयन्याक 3 लाख आनी लोकांक वर्साची ती पुरोमेत तेंची सगळी काबार जाल्या. तेका तुमी 40,000 दिता म्हणून ती हांव बंडाला चणे खाता. खाल्लेल्या भशेन करता म्हणजे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक. काय आसना. अरे 1-1 लाख दिता म्हणून तरी सांगलेले आनी दिल्ले जाल्यार वालोर आसलेलो. लास्ट टायमाचे पयशे शेतां सगळीं बुडोवन गेल्ली. तेन्नाचे पयशे तो लोकांक पावोंक ना. एक जर 2 जांक दिता आनी शो मारता, पेपरार येता, व्हिडिओचेर येता, जाले. बाकीच्या लोकांक पावना. तो तलाटी आसना आनी तो सरपंचूय आसना. सगळे नाका जाल्ले. कितें चलयला आनी झेत मारता. आतां 40,000 दिता काय लोकांची शेतां काबार जाली. ही पुरोमेत आसलेली सबंद वर्सभर तेंच्यांनी खावपाचें आसता. एकदां शेत लायलें की 2-2 लोकांक पीक आसना. थोड्यांक 2 पीक आसना. एक पिकाचेर तांकां सबंद वर्सभर ते उकडे शीत जेवपाची लोकांक आमच्या गोंयकारांक संवय आसा. आनी हें पळय जाल्यार सरकार 40,000 दिता खंय. म्हणजे चणे एक मारिना कोणाचेर. तशें करता. फकाणां करपाचें आहा. फकाणां जावंक जाय ही. कशें एटलिस्ट 1-1 लाख. लास्ट टायमाचे तांकां पयशे मेळोंक ना. आतां कितें म्हणटा लास्ट टायम गेले. म्हणजे सरकाराचे न्हू फक्त पेपरार आसता. हातीन आमच्या कांयच आसना. पयसो कोणाचो? म्हाका एक विचारीन दिसता. पयसो कोणाचो? ही पळय दुश्काळाची परिस्थिती येयल्या. सरकारान आतां नाका जाल्ली कामां पळय आसा ती बंद करपाची. कित्याक आतां वर्सभर लोकांचे दुश्काळ. सगळे लोकांचे कितें आसलेले नासले ते उदकान सामके चपचप जावन गेला. कितें जातलें फुडार कितें लोकांचो. आनी सरकार तांकां 40,000 दिता काय. 40,000 दिले जाल्यार जालें. स्वप्न तेंचें जालें. 40,000 कितें जाता. एका म्हयन्याचे तरी लोकांचे जाता. ह्या आमदारांक एका म्हयन्याक अडेज 3-3 लाख हांकां पगार. आनी लोकांक फक्त 40,000 दिता म्हणटा. तेंचे सबंद वर्साचे शेत काबार जाले. कुसले लोकांचे उदकान. लोक बाबडे रडटा कितें जातलें काय म्हणून. आनी थोड्यांक सुरक्षीत जेवपाची संवय ना. सोसायटीचे कांय मेळना. मेळ जाल्यार भायले तांदूळ हाडून सुद्दां पोट दुखता म्हणटा मागीर ते आमकां ते जेवले जाल्यार. असले लोकांची परिस्थिती आसा. आनी असल्या परिस्थितीन सरकार सांगता की आमी फक्त 40,000 दिता. 40,000 कितें जावपाचें आसा. हरशी सरकार प्रोग्राम करता पळय कोट्यांनी लायता बिलां. कोट्यांनी. कितें एक दिवशी फ्रुटी दिता, येदोसो एक समोसा दिता, जालें. आनी बील केदें गे बाय. ह्यो कोणाचो पयसो? लोकांचो पयसो. लोकांचो पयसो खरें म्हणटा जाल्यार लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आनी तो अशा वेळार लोकांक जर मेळना जाल्यार फायदो कितें. कसले शेत मारतात. प्रत्येक आतां इलेक्शन आसा म्हणून तरी ते 40,000 दिता म्हटले. लास्ट टायमाचे पयशे खंय लोकांक अजून मेळूना. लोक बाबडे उलयना. कित्याक सगळे वटेन दबाव घालतात लोकांचेर. तेंचे कार्यकर्ते आसता ते तरी तांकां दबावता. तूं आनी उलयनाका. तुका आमदार आयकत जाल्यार तुका ओगी रावपाचें ना. तुजे मागीर चेड्याक जॉब ना. तुजें घर लिगलायज जावचें ना. तुजें हें जावचें ना, तें जावचें ना. ते कार्यकर्ते बी आनी तो आमदारूय बी कित्याक उलयली गे तूं बरी मगे ते ताराक सांगोंक पावली आनी हेका सांगोंक पावली तेका सांगोंक पावली. असले करून त्या लोकांक बाबड्यांक त्रास करता. आनी हेका लागून लोक फुडें सरून कोण उलोवंक सोदिना. पण जर सरकाराक खरेंच लोकांची अपुरबाय दिसता जायत आनी लोकांक दिसता जायत ते कळकळ्यान शेतां सगळीं काबार जाल्या, लोक उदकान भितर गेली जाल्यार हे कांय आडेची न्हू. ना तुवें घालूंक ना, ना लोकांनी करूंक ना. खंय तरी वयल्या लोकांचे पाप करता कोण आनी भरता कोण. म्हणजे कितें म्हणटा कोणाचे म्हशी आनी कोण काडटा उठा बशी म्हणटा पळय न्हू तशें जाल्यार. कोणाच्या पापाक लागून हे आमकां भरपाचें येयलें आनी ते शेतकऱ्यांक बाबड्यांक मातशे त्रास जाला. ते 1-1 लाख तरी दिवपाचे लोकांक. 1,40,000 म्हणून म्हाका दिसलें ते बेश्टे दाखोवपाचे. अशे चणे खाल्लेले भशेन सोंग करचे करून हांव मागता लोकांक देवाक हेजे कडेन
आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की लोकांचो बरे भशेन विचार करचो, जेणे करून लोकांकूय समाधान दिसूंक जाय की सरकार खरोच आमकां लागून आसा अशें म्हणून. देव बरें करूं. ताची कशी वाट लागल्या ती पळया. येते फुडल्यान पिकला, पिकूंक ना आतां अर्द गुटा आनी कापूंकूय मेळना. पावसाची घो घो आनी सरकार फक्त 40,000 लज काडपाची गजाली करता. 1 लाख भर सुद्दां न्हू.